नमस्कार. हांव चंद्रिका मल्ल्या. विश्व कोंकणी केंद्र यूट्यूब वाहिनीचे सर्व वीक्षकांक आत्मीय स्वागत. विश्व कोंकणी केंद्र कीर्ती मंदिरांतले कोंकणी माणिक ह्या सरणींतू आजी राव बहादूर डॉक्टर बी सुरेंद्रनाथ बाळिगा हांगेले वळख दितस. मद्रास आर्किव्साचो वास्तुशिल्पी म्हणून ख्याती पाविल्लो कोंकणी मानेस्त राव बहादूर डॉक्टर बंटवाळ सुरेंद्रनाथ बाळिगा तांणी मद्रास रेकॉर्ड कचेरींतू क्युरेटर जावन आशिल्ले. सुरेंद्रनाथ बाळिगा 1 नोव्हेंबर 1908 इस्वेंतू जल्मलेंती. तांगेले बापय बंटवाळ बाळिगा घराण्याचो डॉक्टर रामचड्डू बाळिगा जिल्हा वैद्यकीय अधिकारी जावन आशिल्लेंती. सुरेंद्रनाथ बाळिगान आपले प्राथमिक शिक्षण दक्षिण कन्नड जिल्ह्यांतू आणि इतिहास आणि अर्थशास्त्रांत पदवी मद्रास विश्वविद्यानिलयासावन जोडले. उपरांत 1933 इस्वींतू तांकां लंडन विश्वविद्यानिलयासावन इतिहास विशयांतू बरयिल्ले इन्फ्लुएन्स ऑफ द होम गव्हर्नमेंट ऑन लँड रेव्हेन्यू अँड ज्युडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन इन द प्रेसिडेन्सी ऑफ फोर्ट विलियम इन बेंगाल फ्रॉम 1807 प्रबंधाक PhD पदवी लाभली. दक्षिण भारताचे इतिहासाबद्दल विशेष आसक्ती आशिल्ले सुरेंद्रनाथाक मद्रास रेकॉर्ड दफ्तरांतू व्यवस्थापक जावन नेमणूक जाले. तांगेले कालावधींतू तांकां लंडनांत आशिल्ले पब्लीक रेकॉर्ड ऑफिसांतू आर्किवल तरबेती लाभली. 1935 इस्वेंतू तांणी भारताक येवन मद्रास रेकॉर्ड दफ्तर सांबाळलें. 1942 इस्वेंतू दुसरे महायुद्धा कालांतू मद्रासा वैरी जपानाचे अटक जावचे भीतीन मद्रास दफ्तरांत आशिल्ले अमूल्य पत्रसंग्रह चित्तूराक व्हरचे निर्धार केलो आनी ताची जबाबदारी डॉक्टर BS बाळिगाक दिले. सर्व पत्रसंग्रह चित्तूरांतू व्यवस्थित दवरल्या उपरांत डॉक्टर बाळिगान मद्रास सरकाराक सूचना दिल्या. ब्रिटीश सरकारान बाळिगाले कार्यक्षमता पळोवन डॉक्टर बाळिगाक राव बहादूर म्हळेले बिरूद दिवन सन्मान केलो. दक्ष आडळितकार जावन आशिल्ले बाळिगाक सरकाराचे हर एक विभागाचे जाणवाय आशिल्ले आनी सरकाराचे आदेशा प्रमाणे दाखलो तुरंत दितलेंती. साबार 25 वर्साचे तांगेल अवधींतू मद्रास सरकारा सांगत विविध विभागाचे संशोधकांक दाखलो दिवन मदत केल्या. भारत आनी सार्वजनिकांक उपयोगा खातीर दाखलो संरक्षण करपाक तमिळनाडू सरकारांतू खूब सेवा दिल्या. राष्ट्रीय पुनर्निर्माणांक दाखलेचो महत्व तांकां खबर आशिल्लें. तांणी तंजावूर जिल्हा, मदुरै, कोयमुत्तूर आनी दक्षिण आर्कोटाचे भौगोलीक कोश म्हळ्यार गझेटियर रचन केलां. तांणी सेलम लोखंड आनी स्टील विशयांतू तयार केलेले संक्षिप्त वरदी सेलम लोखंड आनी स्टील कारखानो स्थापन करतना खूब उपयोगाक आयली. तांणी बरयिल्लें मद्रास प्रशासनाचे एक अध्ययन पुस्तक 2 खंडान प्रकट जालां. हें पुस्तक इतिहास संशोधकांक, जिल्हाधिकारी आनी इतर सरकारी वरिश्ठ अधिकारींक अध्ययनाक योग्य जावन आसा. तांणी भारतीय ऐतिहासीक रेकॉर्ड्स कमिशन, ताचेच संशोधन आनी प्रकाशन समिती, दी इंडियन हिस्ट्री काँग्रेस, नॅशनल कमिटी ऑफ आर्किविस्ट्स अँड कन्व्हीनर ऑफ द रिजनल कमिटीचे सदस्य जावन आशिल्ले. तांणी मद्रास विश्वविद्यालयांतू PhD करचे विद्यार्थींक परीक्षक समितीचे सदस्य जावन आशिल्ले. 1957 इस्वींतू भारताचे स्वातंत्र्याचे दशमानोत्सवा संदर्भारी डॉक्टर बाळिगान बरयिल्ले द फ्रीडम स्ट्रगल इन तमिळनाडू तमिळनाडांतू स्वातंत्र्य संघर्ष म्हळेलें लेखन दी हिंदू पत्रिकेंतू प्रकट जालां.
तांगेलें लेखन वाचून खुशी पावन मद्रास सरकारान ह्या लेखनाचे 3000 प्रती काडून सगळे राज्यांत वांटूच्याक आदेश दिलो. प्रसिद्ध इतिहासकार जावन आशिल्ले पुणेच्यो प्रोफेसर पोद्दार, प्रोफेसर के.ए. नीलकंठ शास्त्री, C.S. श्रीनिवासाचारी, P.T. श्रीनिवास अय्यंगार आनी डॉक्टर के पिळ्ळे, डॉक्टर बाळिगाले मित्र आसून तांगेले कामाक प्रशंसा करतलीं. तांणी डॉक्टर बाळिगाक आर्किटेक्ट ऑफ आर्किव्स इन तमिळनाडू म्हणून आपयतलीं. डॉक्टर बाळिगा एक मुखेली जावन तांगेल विभागांत काम करचे सर्व सदस्यांक दाखलेच्यो वैज्ञानिक निर्वहण आनी संरक्षण करपाक शिकूंक प्रोत्साह दितले. तांगेले व्यवसायांत आर्किवल अभिवृद्धी तांणी संपूर्ण जावन समर्पण भावान केला. 1958 इसवींत महान आदर्श व्यक्ती राव बहादूर बंटवाळ सुरेंद्रनाथ बाळिगा देवादीन जाल्ले. विश्व कोंकणी केंद्र आनी समस्त कोंकणी समुदायातर्फेन राव बहादूर बंटवाळ सुरेंद्रनाथ बाळिगा हांगेले आठव करता ती नमस्कार.